पाठ 2 न्हंय व्हांवता. कसान दिल्ली उतरां वाचून रिकामे जागे भरात. पयलें, न्हंय वर्साचे डॅश म्हयने व्हांवता. 12. दुसरें, पावसान न्हंयक डॅश येता. हुंवार. तिसरें, पावसांत उदकाची डॅश वाडटा. पातळी. चवथें, बागायती आनी घरांनी डॅश भितर सरता. उदक. नेटान व्हांवपी न्हंयचे झोतीक लागून धडे लागसारची डॅश हुमटून पडटा. झाडां. 6. न्हंयचो प्रवाह आपले वांगडा रेंव, रेबो, लांकडां, कुसारे आनी फातर घेवन येता. 7. सगळे न्हंयच्या डॅश तडींनी थिरावतात. 2. 8. गिमाळ्यांत थळावे लोक डॅश काडटात. रेंव. 9. पानांचे कुसलेले कुसारे बागायतीक डॅश म्हूण वापरतात. सारें. 10. न्हंयच्या दोनूय तडींनी डॅश सुवात आसता. उक्ती. 11. न्हंयच्या दोनूय तडींनी उक्ती सुवात आसता तिका डॅश म्हणटात. चाळ. 12. चाळीर मेळपी गुळगुळीत चाळचे फातर डॅश वापरतात. सजावटीक. 13. चाळींत विविध प्रकारची डॅश किल्लून येता. वनस्पत. 14. शेरण, धमक, अनंत आनी मेणकुम्यो हीं तातूंतलीं कांय म्हत्वाचीं झाडां. 15. गिमाळ्यांत न्हंय डॅश गतीन व्हांवता. संथ. 16. गिमाळ्यांत न्हंयच्या पात्रांत उदक डॅश आसता. कमी. 17. गिमाळ्यांत उदक कमी आशिल्ल्यान आलतडच्यान पलतडी चलत वचपाक मेळटा. 18. आलतडच्यान पलतडी चलत वचपाक मेळटा ते सुवातेक डॅश म्हणटात. खराडी. 19. न्हंयची कोंड डॅश आसता. खोल. 20. न्हंयच्या कोंडींनी उदक डॅश आसता. चड. 21. न्हंयच्या कोंडींनी वेगवेगळे तरेची डॅश आसतात. नुस्तीं. 22. मरळ, तांबोसो, चणकूल, पनळ, धाडो, गोळशें हीं कांय व्हड नुस्तीं. 23. मळ्यो, करणकाटको, धांडय हीं कांय ल्हान नुस्तीं. 24. न्हंय आमकां वर्साचे डॅश म्हयने उदक दिता. 12. 25. न्हंयचें उदक आमी डॅश वापरतात. पिवपा खातीर. 26. थळावे लोक न्हंयचेर न्हातात आनी कपडे उमळटात. 27. न्हंयचे उदकाचो वापर बागायती, शिंपपा खातीरूय करतात. 28. न्हंयचे तडीर शेकांचेक लोकवस्ती वसल्या. 29. आमचें सगळ्यांचें जीवन डॅश आदारून आसा. न्हंयचेर. 30. आमी न्हंयक डॅश सांबाळुया. 31. आमी न्हंयची डॅश घेवया. जतनाय. 32. न्हंय डॅश दवरपाची डॅश घेवया. न्हंय निवळ दवरपाची जबाबदारी घेवया. 33. न्हंय डॅश दवरुया. व्हांवती. सकयल दिल्ल्या प्रस्नाच्यो जापो एका उतरांत बरयात. पयलें, न्हंय वर्साचे कितले म्हयने व्हांवता? जाप: 12. दुसरें, पावसान न्हंयक कितें येता? जाप: हुंवार. तिसरें, पावसांत उदकाची कितें वाडटा? जाप: पातळी. चवथें, पावसांत खंय खंय उदक भितर सरता? जाप: बागायती आनी घरांनी. 5. न्हंयचे झोतीक लागून कितें हुमटून पडटा? जाप: झाडां. 6. न्हंयचो प्रवाह आपले वांगडा कितें घेवन येता? जाप:
रेंव, रेबो, लाकडां, कुसारे आनी फातर. 7वें गिमाळ्यांत थळावे लोक कितें काडटात? जाप, रेंव. 8वें बागायतीक सारें म्हूण कितें वापरतात? जाप, पानांचे कुसलेले कुसारे. 9वें न्हंयच्या दोनूय तळींनी उक्ती सुवात आसता ताका कितें म्हणटात? जाप, चाळ. 10वें चाळींत मेळपी गुळगुळीत फातर कित्याक वापरतात? जाप, सजावटीक. 11वें चाळींत मेळपी म्हत्वाचीं झाडां खंयचीं? जाप, शेरण, धमक, अनंत आनी मेणकुम्यो. 12वें न्हंयची कोंड कशी आसता? जाप, खोल. 13वें न्हंयच्या कोंडांनी उदक कशें आसता? जाप, चड. 14वें कोंडांनी मेळपी व्हड नुस्तीं खंयचीं? जाप, मरळ, तांबोसो, चणकूल, पनळ, धाडो, घोळशें. 15वें कोंडांनी मेळपी ल्हान नुस्तीं खंयचीं? जाप, मळयो, करणकाटको, धांडय. 16वें न्हंय आमकां कितले म्हयने उदक दिता? जाप, वर्साचे 12 की 12 म्हयने. 17वें थळावे लोक उदक कित्याक वापरतात? जाप, न्हावपा खातीर आनी कपडे उमळपा खातीर. 18वें न्हंयचे तळीर शेकांचे कितें वसल्यात? जाप, लोकवस्ती.